नमस्कार. क्विक गोवा न्यूज चॅनलाच्या आवाज गोंयचे माचयेचो हे कार्यावळीचो होस्ट प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मनाक काळजांतल्यान येवकारता. तियात्र माचयेर जायते आर्टिस्ट आयले आनी जायते सिंगर, डान्सर वो हेर कलाकार एक्टर जावन आयले, सिंगर जाले आनी तियात्र माची तांणी सोबयली. आयज अशेंच बाय सोनिया आमच्या सांगाताक आसा, जे एक्टर म्हणून न्हय पूण मॉडल म्हणून आयले आनी मागीर तियात्र माचयेर पावले. सोनिया बाय, तुका येवकार क्विक गोवा न्यूज चॅनलाचे वतीन. थँक्यू. आनीक मॉडेलिंग टू तियात्र हो तुजो प्रवास कसो कितें जालो? मॉडलिंग टू तियात्र एक्चुली हांव मॉडलिंगान आहलें आनी तियात्रान येवपाक नाका आहलें म्हाका. हांव बेश्टें हॉलिडे वेकेशनान येयल्लें. सो वेकेशनान येयल्लें तेन्ना हांव बेश्टो एक एड येयल्लो पेपरार आनी हांव कला अकादेमीन तियात्रान वयतालें तेन्ना. कला अकादेमीचें तियात्र चालू आहलें, कॉम्पिटिशन तियात्र चालू आहलें. सो कॉम्पिटिशन पळोवपाक वयतालें. सो तियात्र म्हणटा केन्ना लायक आसोना म्हाका. आनी मागीर अशें एक तो एड येयल्लो म्हणून तो कोणें आयकलो, म्हगे फ्रेंडान सांगलें ओके सोनिया हे तियात्रान एक रोल करपा जाय आनी चोडूं ना. सो हांवें म्हणलें ओके हांव ट्राय कोत्ता, कित्याक हांव ओन्ली 10 डेजां येयलां. सो हांव 10 डेजां येयलां आनी हांव ट्राय कोत्ता. मागीर ट्राय केलो. सो फर्स्ट किसान द चेंजिनीच्या तियात्रान येयलें आनी म्हाका जाय आसलें ओन्ली एकूच शोक नाचोन क्विट करपाक. पूण तो एक शो नाचलोलो तो म्हाका आनी लायक जालें. सो हांव समजत जेकबाची ऑफर येयली. सो हांव जेकबाक कंटिन्यू केलें. म्हणजे ज्या मनशाक तियात्राची मात्तूय आवड नासली तो मनीस तियात्रान एक्सिडेंटली पावलो आनी त्या तियात्रानूच स्थिर स्थावर जालो उरलो. सो पयले तुजे तियात्राचे एक्सपिरियन्स कशें कितें आसलें एज एन एक्टर? एज एन एक्टर म्हाका एक्चुली एक्टींग हांव ल्हानपणीसान करून येयल्या बेश्टी, लायक वन एक्ट प्ले एन ऑल. पूण तियात्रान एक डिफरंटूच लेवल मेळ्ळो. सो तो डिफरंट लेवल मेळ्ळो आनी एक डिफरंट एक्सपिरियन्स जालें थिंगा. लायक टीम मेळ्ळी. सो त्या टीमीन बाराबोर रावली, हांसली, खेळ्ळी. सो तो एक्सपिरियन्स वॉज व्हेरी नायस. सो तेच आनी काय एक्सपिरियन्स. आनी मॉडेलिंगान तुवें जायतो वावर केलो तियात्रान येवचे पयलीं आनी आजुनूय तुजो वावर तो चलता. सो मॉडेलिंगाचे तुजे एक्सपिरियन्स मातशे आमच्या नव्या भुरग्यांक शेअर करचे. मॉडेलिंगाचे एक्सपिरियन्स हांव मॉडेलिंगान ग्रीन हॉपर कंपनीन 7 इयर्साचो म्हजो कॉन्ट्रॅक्ट आहलो. आनी 7 इयर्साच्या कॉन्ट्रॅक्टान हांव 3 इयर्स हांवें कंटिन्युअसली हांवें मॉडलिंग केलां. आनी ते मॉडलिंगान आसतना हांव कितें शो स्टॉपर म्हणून एक्ट करतालें. शो स्टॉपर आहलें जे आमचे नवे नवे डिझायन्स येताले, कॉस्ट्युम्स, देन लॉन्चीस ऑफ लायक लिकर लॉन्चीस, बूक लॉन्चीस, कॅलेंडर लॉन्च, हे सगळे हांव करतालें त्या टायमार. आनी हांव येतालें हिंगा गोंयान येतालें, मागीर परतून शो आहा जाल्यार परतून वयतालें. सो इवन अ मॉडलिंग एक्सपिरियन्स वॉज रियली ग्रेट बिकॉज तोच एक टोटली आवट आमचो तियात्रिस्टाच्या हितूंतल्यान सारको आवट आहलो. आनी थिंगाय आमची जायतीं फ्रेंड्स, लायक आमच्या तियात्रान एकवट आहा ते भाशेन दुसरो तो एकवट दुसरो जातालो. हय, तो डिफरंट जातालो. आनी एक्सपिरियन्स वॉज द सेम, कित्याक दॅट इज ऑल्सो वन एंड द सेम. एक आहा तें मॉडेलिंग आहा म्हणटा तें थिंगासर डायलॉग आसना. ना डायलॉग ना, बट रॅम्प वॉक इज मस्ट. तुका रॅम्प इज टोटली डिफरंट एक्सपिरियन्स. बिकॉज आमी कितें तियात्रान डायलॉगां म्हणपाक आनी ती शिकपाक रिवायज करपाक पडटा, की स्क्रिप्ट बायहार्ट करपाक पडटा. बट इन मॉडलिंग इंडस्ट्री नो. हय, पूण तरी आसतना तुजे एक्सप्रेशन इज ते आमकां होल्ड करून रावचें पडटा. बिकॉज एके पावटी कितें जाता, कितें बाय मिस्टेक एक ड्रेसाचोच एक समज एक घुसपोन पडपाक शकता. बट यू हॅव टू बी व्हेरी व्हेरी कॉन्सन्ट्रेट ऑन युअर रॅम्प. व्हेरी कॉन्सन्ट्रेट. जे भाशेन तियात्रान एक्टिंगेचेर कॉन्सन्ट्रेशन दवरचें पडटा तेच भाशेन आमकां मॉडेलिंगाक आपल्या रॅम्पार कॉन्सन्ट्रेट करचें पडटा. एंड डिपेंड्स ऑन युअर ड्रेस मेन. हांव तो ड्रेस कसलो कितें आहा तो पयलो कॉन्सन्ट्रेट तेजेर दवरचें पडटा. एंड द स्टेप वॉट यू वर्क. ओके.
आनी तियात्रान येयल्या उपरांत पयलो तियात्र तुका कोणाचो मेवलो? किसान द चिंचिनी, जिवीत एक जुगार. जिवीत एक जिवीत जुगार. एक आनी मागीर तो प्रोफेशनल मातशें तुका मागीर प्रिंस जेकब. ताचो खंयचो तियात्र? उल्याक जापदी. उल्याक उल्याक जाप. जाप. मागीर कितलीं वर्सां सुमार तुवें प्रिन्स जेकबाक काम केलें? प्रिंस जेकबाक हांव ऑलमोस्ट 8.5 कितें. तेजे तियात्रान हांव कंटिन्युअस उरलें. मागीर भायर. ओके. आनी कोणाचे तियात्र तूं नासलें? हांव सॅली, कॉमेडियन सॅली, ओके. पाल सुवारीस, मागीर साम्युएल तेजो हांवें सबस्टिट्यूट केला. मागीर कॉमेडियन सेल्वी तेजो सबस्टिट्यूट रोल केला. बेनी दियाल्दोना तियाच्या तियात्रान तो लेटस्ट तियात्र. आनी हालींच हांव UK वचून येयला. लॉकडावनान UK उरलें हांव. आमचो विक्टर द रिबांदाराच्या तियात्रान आदिओस लंडन UK आहलें हांव. आनी जेकबाच्या तियात्रान आहलें. ओके. हे जायते गांव ह्या तियात्रा वरवीं तूं भोंवलें. म्हणटकूच तुका ऑडियन्स वायज गोंयां आनी भायर कशें कितें दिसलें? ऑडियन्स वायज आमच्या गोंयान तो एक लेवल जाला आनी आमचो गोंयान लोकांक एवरी टायम तियात्र पळोवपाक मेवता. एवरी टायम मेळटा. आनी भायर कितें जाता एक तुका वर्सान एक पावटी तियात्र येता. सो अकॉर्डिंग टू मी भायर तियात्रान आमकां उमेद चड येता एक्टींग करपाक. कित्याक तो एक लोक तुका दुसरीच एक उमेद हाडटा तियात्रान. हय. आनी तूं एक्टींग करपाकूय आनी तितलो उमेद येता एक्टिंगाक. ओके. आनी हे तियात्र सोडून CD वो VCDनी तुवें वावर केला? केल्या. जायत्यो VCDनी केल्या हांवें. तियात्रानूय केल्या आनी VCDनूय केल्या. आनी हालींच म्हजो एक युट्यूबारूय हांवें चॅनल ओपन केला. आनी युट्यूबारूय हांवें म्हजें एक सॉंग गायलां आतांच. 1.5 मंथ पास्ट आतांच हांवें केला. जायते फावटी घरांत चेडूं भुरग्याक स्टेजीर धाडपाक भायर धाडपाक कित्याक तियात्र रातचे जातात आनीक दिसाचे जातात आतां पूण रातचेय जातात. सो आनी चेडूं भुरगे वाडलेल्या भुरग्याक भायर धाडपाक जायते फावटी आडखळ आसता घरा कडेन. तुजें एक्सपिरियन्स कितें तुजे कडच्यान? ना, म्हाका आडखळ केन्ना केलना. कोणें केलना आडखळ. कित्याक हांव तियात्रान वयतालें. हांव म्हज्या टायमार पावलें घरा. कोण नाल्यार कोण म्हाका फर्स्ट पयलें कोण नाल्यार कोण पिकअप करतालो. पूण आतां हांव ऑलरेडी मुगे ओन ट्रॅवल जाता. सो म्हाका केन्ना मुगे फॅमिलीन आडखळ करूं ना. प्रमोट मम्मी डॅडी सदां सपोर्टीव आहली आनी आजुनूय करता सपोर्ट. जायते फावटी आमी तियात्रान वावर करता आसतना एखादो बरो वायट अनुभव येता. तुजो असो कितें अनुभव आसा? वायट बरो अनुभव. ओके. वायट म्हणल्यार आनी तूं जाणा आमच्या आनी तियात्रासाचें उलोवपाकूय नाका. बट जायते फावटी हांव म्हणटा एक आमच्या तियात्रिसाचो एकवट ना. आय फील फ्रॉम माय पर्सनल बेनिफीट तियात्रिसाचे मदें एकवट ना. तो एक आमचो वीक पॉयंट जाता तियात्रिसाच्या मदें. वीक पॉयंट. आनी मेन म्हणल्यार आतां आमचे तियात्र एकेडमीन पासून कितें जाता जाल्यार पासून थोड्यांक खबर आसता थोड्यांक खबरूच आसना. ओके. मेन म्हणल्यार तें जाता कोणाक खबर आसना बाबा कितें चलता कितें ना तें. आपआपल्या मनशांचो तांकां वयर काडटाय नाजाल्यार कोण आहाय तांकां सकयल त्या भाड्या आहाय थिंगा आहाय. आनी बरो म्हणल्यार बरो अनुभव सांगपा वचत जाल्यार आहा जायते डायरेक्टर सपोर्ट करता यंगस्टर भुरग्यांक वयर काडपाक. यंग भुरग्यांक वयर सरपाक. कित्याक यंग भुरगीं आयज जायतीं भुरगीं आहा कोणाक चान्स मेळना येवपाक. बट आयज आमचे डायरेक्टर आहा न्यू भुरग्यांक चान्स दिता. लायक आय कॅन से आमचो डॉमिनीक कार्वालो मागीर आमचो प्रिन्स जेकबूय आतां न्यू भुरग्यांक घेता. मागीर मारियो मिनेझेस भुरग्यांचो तियात्र केलो. सो जायते डायरेक्टरूय आहा की हो एक बरो अनुभव दिसता म्हाका की आतांची भुरग्यांक ते घेवन तियात्र करता. लायक न्यू कामर्सांक घेवन करता. आमच्या टायमार खूब त्रास जाताले. आमी तियात्रान येयला तेन्ना कोणाक बाबा आयज म्हाका तियात्रान चान्स पडटलो रे म्हणून आमकां विचारचें पडटालें त्या टायमार. पूण आतांच्या भुरग्यांक एक स्कील आहा आनी घेता डायरेक्टर. सो दॅट इज गूड. आयज मेरेन तुवें जायते एक्टींग म्हणजे रोल केल्या जायत. तुजो लायक जालोलो तियात्रांचो रोल वो तितूंचो तुका डायलॉग बीन उगडास आसा?
आयज मेरेन जायते तियात्रांनी तुवें वेगवेगळे रोल केले, तर एक तियात्रांचो बरोसो रोल तुका जो लायक जालो, जावं ऑडियन्सांनी तो मानून घेतलो, अशा रोलाचे कांय डायलॉग तुका उडास आसा? तसो डायलॉग जाल्यार एक तुज्याच ऑपोजीट डायलॉग आहलो तोच म्हणटा बेनीच्या तियात्रान, अजाप जायना. अजाप जायना का, बोंबली नासतना पोर ना आनी किजील नासतना गोर ना. तो एक डायलॉग उडा आसा, आतांचो लेटस्ट याद, वर्शी आहा रे डायलॉग पूण कोणाक याद येता आतां ती. जायते फावटी आमी वेगवेगळ्या गांवांनी वतात तियात्राक, तेन्ना कांय वेळार पब्लिकली म्हणजे आमच्या रोलाक पासत एक लोकांचें एक बरेपण मेवता, किंवा आमी जर नेगेटीव रोल केलो जाल्यार लोक सारके वेगळे तरेन पळयतात आनी मागीर एप्रिशिएट करतात. अशें तुज्या हितून केन्ना कितें जालां? खूब फावटी जाला, कित्याक हांव मोस्टली नेगेटीव रोल करतालें तेन्ना जायत्यो गाडयो पडटाल्यो आनी सारकी फुडें बसून गांवांनी जी आमची एल्डरली पर्सन आहा ती सारकी तोंडार गाळी मारताली, येयले देवसार येयले, राक्षीण येयली, नागीण येयली म्हूण जायते गाडयो पडटाले. बट ती आमकां गाडी वो वायट म्हणून हांव मानून घेयना, बिकॉज दॅट इज एन एप्रिसिएशन आमकां एन्ड दॅट इज आर रिवॉर्ड. आय कॅन से दॅट इज आर रिवॉर्ड, बिकॉज तें आमकां कळटा बाबा तेणें आमकां मानून घेयला म्हणून रोल. ओके, सो हितून मागीर आनी फाटल्यान बॅक स्टेज येवन पसून सांगना बाबा तुजो रोल एकदम बरो जाला आनी तूं सारकी राक्षिण्यो दिसताली म्हणून बरो राग येता, बट हो तियात्रान बरो राग येयला, बट इट इज माय रिवॉर्ड, इट इज रिवॉर्ड. आनी जायते फावटी कमेंट्स बरे कमेंट्स येयल्या, बिकॉज हांवें जायते कॅरेक्टर रोल केल्या आनी कॅरेक्टर रोल बरोवपी म्हाका ओली जेकब आहलो, ओली प्रिन्स जेकब, बिकॉज तो जाणा आहलो की हांव खंयचें कॅरेक्टर करपी म्हणून. इवन हांवें एक धाकलो एबनॉर्मल चायल्डाचो रोल केल्लो जेकबाच्या तियात्रान, आनी त्या तियात्रान एबनॉर्मल वय पाप तुजें प्राचीत म्हजें, त्या तियात्रान हांवें एबनॉर्मल चायल्डाचो रोल केल्लो. आनी त्या तियात्रान हांव एक्टींग करता आसतना बॅक स्टेज सगलो कोण ऑडियन्स आहा तो फाटल्यान येताले आनी विचारताले तें धाकलें भुरगें खूंय आहा, एबनॉर्मल चायल्डा रोल केला तो खूंय आहा, तें होरें एबनॉर्मल, आनी हांव सायडीनूच आसतलें. सो म्हाका तो ग्रेट फील जातालें, हांव ओके बाबा तें विचारताय, बट एक्चुली आय एम नॉट दॅट, हांव तें चायल्ड न्हू, बट लोकांनी तो मानून घेतला, या ते मानून घेताले बाबा हें चायल्ड एबनॉर्मलूच आहा म्हणून. सो बरें फील जातालें, हांव ओके एबनॉर्मल लोकांनी मानून घेयला, लायक बरें हितून मानून घेयला आनी वायटूय हितून म्हाका मानून घेयला. सो आय एम ग्रेटफूल टू द ऑडियन्स. आनीक सोनियाबाई तुवें कांताराक केन्ना ट्राय केल्या? कांतारा हांवें केल्या, पयलीं हांव किसांत चिंचिनीच्या तियात्रान हांव ओपनींग म्हणटालें फर्स्ट, आनी त्याच तियात्रान जेकबानूय पयलें म्हाका. सो जेकब कास्ट करता आसतना ऑलवेज तो कांतोरीस आनी एक्टर म्हणून सो तें करतालो. सो तेन्ना हांव कांतरां म्हणटालें पयलें, मागीर हांवें म्हज्या फियोन्सेचे बाराबर हांवें कांतरां म्हणल्या कॉम्पिटिशन तियात्रांनी, आनी जेकब म्हाका कांत बरयतालो, मागीर डॉमिनीक कार्वालो कांत बरयतालो. सो हांव ऑल कांत जातालें, पूण जायते फावटी भितालें कांतरां म्हणपाक. आतां न्हू, आतां भिना, बट जायते फावटी कांतरां येयली म्हणटकच गप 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 जातालें, बट नाव आय एम फायन. ह्या तुज्या आयज मेरेनच्या जावं तें मॉडेलिंग जावं एक्टींग ह्या वावराक आयज मेरेन लोकांचें कशें कितें हें मेवलां, म्हणजे एवॉर्ड्स रिवॉर्ड्स? हय, रिवॉर्ड्स मेवल्या जायते. हांव जेन्ना जेकबाक नाचतालें तेन्नाय म्हाका एक रोलाक म्हाका जायते रिवॉर्ड्स येयल्या भायरसान. इवन बेनीच्या तियात्रान आसलें तेन्नाय म्हाका लोकांनी रिवॉर्ड्स दिल्या. एंड हालींच हांवें लास्ट एका डिसेंबरान इफीक इफी आमचें फिल्म फेस्टिवल द शॉर्ट फिल्म, ते हितूनूय म्हाका बेस्ट एक्टर नॅशनल एवॉर्ड मेवला. सो तोय आहा. सो जायते लायक एवॉर्ड्स मेवले म्हाका, लोकांचे सायडीन मेवले आनी आमचे अकॉर्डिंग टू द तियात्र अकॅडमीचे सायडीन मेवल्या. सो दॅट इज द थिंग. सोनियाबाई, तुवें तुजो मोलादीक वेळ आमकां दिलो क्वीक न्यूज, क्वीक गोवा न्यूज चॅनलाक, आनी ह्या आवाज गोंयचे माचयेचो ह्या कार्यावळीक त्या पासत आमी चडांत चड उपकारी तुजे. आनीक एक विचारतलो आसलो,
आयच्या नव्या भुरग्यांक तुजो संदेश कितें चड करून चेडवांक? आयच्या नव्या भुरग्यांक म्हजो संदेश एकूच, पळय आमी हे माचयेर काम केल्या आनी आमी जाणा खंयचे हेतून, आनी जायते फावटी आमी न्यू भुरग्यांक सांगता बाबा ओके हे भाशेन जावपा जाय ते भाशेन जावपा जाय, पूण आतांची भुरगीं आयकपाक सोदना. हांव म्हणना हांव सिनियर वो तूं जुनियर वो कोण न्हू, तुजें एक्टींग तुकोडेन वो कितें केन्ना एक आमचे पयलीं सिनियर आर्टिस्ट आहा कोणें आहा केन्ना कितें सांगल्यार आयकपा जाय मेन, जाल्यार तूं ह्या तियात्र फिल्डान उत्तलो. ओके, आनी बरे भाशेन ह्या तियात्र फिल्डान चलोंक जाय, कित्याक आयज काल जायते म्हणटात हांव ओके तियात्रीस अशें, बट वन थिंग आय वॉन्ट टू टेल, तियात्रीस आमी वायट न्हू. जायते फावटी म्हटल्या की तियात्रीस वायट आनी हेच पासत न्यू भुरग्यांक पेरंट्स धाडपा सोदना. बट आय वॉन्ट टू से ना, वायट कांय ना तियात्रान. तूं सारको आहा जाल्यार तुका दुसरो लागना, आनी आमच्या तियात्रान येवपाक एनी टायम वेलकम, सगल्यांक वेलकम आहा, बट तूं बरे भाशेन रावंक जाय, ओन्ली दॅट मच. देव बरें करूं सोनिया बाय. क्विक गोवा न्यूज चॅनलाचे वतीन तुमकांय सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी क्विक गोवा न्यूज चॅनलाची फेसबूक पेज तुमी लायक करात, आनी तेच भाशेन क्विक गोवा न्यूज चॅनलाचो यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करात, आनी तुमच्या इश्टा मित्रांकूय सांगात. सगल्यांक चडांत चड देव बरें करूं.